आमचे एक नेबर जे बायचो 10th बर्थडे आसा ते एक ब्रायड आसा जेचे ब्रायडल आसतले थोडे दिसांनी म्हणजे ताणें पॅकेज घेतल्या. पंचायत हॉलान मदींच हय बर्थडे हो व्हिडिओ वयता म्हणल्यार बर्थडे जातलो पूण तुमी येया. थँक्यू सो मच. बरें बरें वेलकम. बरें सारकें तेका प्रिन्सेस केलें म्हजे बाय. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, आयज आसा हांव सलोनान आनी आयज चालू असले आमचे एक ब्रायडाचे सगळी ब्युटी सर्विसीस. आनी हांवें ब्लॉग स्टार्ट करपाक रिजन म्हटल्यार आयज आमचे एक नेबर जे बायचो 10th बर्थडे आसा ते बाय आनी तेजी मम्मा हांगा येवपाची आसा. अपॉयंटमेंट घेतल्या तेणी म्हळ्यार तेंचो मेक ओवर करपाक जाय आनी बर्थडे पार्टी बी हांगाच लागीं पंचायत हॉलान सारकी लागीं आसा. सो ती हांगाच येतली आनी तेंचो मेक ओवर करतले. तुमकांय तेंचो फायनल लूक दाखयतले आनी जालो आतां टायम येवपाचो. येयले म्हणटकूच दाखयता तुमकां. आनी तितलें म्हळ्यार सकाळच्यान आमचें चालू आसलें एक ब्रायड आसा जेचे ब्रायडल आसतले थोडे दिसांनी म्हळ्यार ताणें पॅकेज घेतल्या. सो तिची सगळी ब्युटीची सर्वीस आयज आसली आमच्या सलोनान. म्हळ्यार ब्युटी म्हळ्यार तितून ब्लीच, फेशियल, वॅक्सिंग, पेडिक्युअर, मॅनिक्युअर, थ्रेडिंग, मागीर हेअर वॉश हे सगळें येले. सो ते सगळे म्हजे स्टाफ आसा पूजा, सो ते करताले. हांवूय वांगडा आसलें, हांव करतालें. अपणय आसा आनी जाले तेजे जाय तेले थोडे वेळान ते कम्फर्टेबल आसा जाल्यार ताका दाखयता हांव आनी मागीर रोखडीच ती येतकूर तेंचे स्टार्ट करपाक जाय. सो चलात तर फ्रेंड्स, स्टे ट्यून. सो फ्रेंड्स, जाले आमचे स्वरा बाय रेडी. बर्थडे गर्ल हे पळय स्वरा, हाय कर सगळ्यांक. ओके, सो बाय रेडी जाला आनी हांगा आतां रोखडेच तेचे सेलिब्रेशनाक ते भायर सरतले. थंय फोटोग्राफी आसतली तेका. आनी आमच्या हांगा पंचायत हॉलान अशें पळय मदींच काकी दिसली. ओके, सो हो आसा फूल लूक. स्वराचो फूल लूक दिसलो आसतलो तुमकां. हेर तेजे अशें बन टायप केला, मस्त हाय बन आनी अशें फाटल्यान बन करून तेका क्रावन घातला. कितें सांगूं सोदता? तुम्ही सगळी जाणां माझ्या बर्थडेक या. हय, बर्थडे हो व्हिडिओ वयता म्हणल्यार बर्थडे जातलो पूण तुमी येया. ओके, सो थँक्यू स्वरा. ओके, तुका लायक जालो मरे? येस. ओके, सो तेजी मॉम रेडी जाता आनी मागीर तांकां दोगांयकूय वांगडा जालें म्हणटी दाखयता. ओके,
काय घेतलं थँक्यू. काय घेतलं सो फ्रेंड्स रेडी जाल्ले आसा बाय स्वरा ताका धाडले वयर कित्याक फोटोग्राफी आसा तेजी आनी स्वराची मम्मा तिवूय फूल रेडी जाली आनी तिवूय वयतली म्हणून मातसो म्हटलें व्हिडियो घेवया वांगडा घेतले आसले पूण ताका धाडले असो आसा फायनल लूक तुमी पळयला आसतलो आनी तांकां लेट जाता तरी ती रावल्या व्हिडियोचेर थँक्यू सोनिया हां बरें बरें वेलकम आमकां वेलकम दोगांकूय बरें सारकें ताका प्रिन्सेस केलें म्हाज्या बायक आनी म्हाका तेजी मम्मा प्रिन्सेसाची हय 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 बरी दिसता मम्मा ओके चल कित्याक तुमकांय लेट जाता न्हू ताका लागून हांव कजन आसा तेजे चालू आसा ताका मागीर दाखयता चला